मांद्रे मतदारसंघात काँग्रेस पार्टीन म्हाका एक सामान्य मनशाक तिकीट दिवन हो सगळ्या काँग्रेस पक्षाच्या कार्यकर्त्याचो सन्मान केल्लो आसा। त्या वेळाचेर आमी मांद्रे मतदारसंघात गेले 4 म्हयने माझे सगळे सहकारी काँग्रेस पक्षाचे सगळे कार्यकर्ते नेते काम करीत आसात। जवळ जवळ आमी 60% डोर टू डोर फिनिश केल्ले आसा। केरी गांवांत, पालया गांवांत, हरंबोल गांवांत, मांद्रे गांवांत, मोरजेन, आगरवाडा, पार्शे, तुवें, विरनोडा हे सगळे थोडे आमी कवर केल्ले आसा। आणि जे लोकांचो आमकां प्रतिसाद मेळटा तो प्रतिसाद संबंध ह्या कार्यकर्त्यांनी हो माहोल तयार केल्लो आसा म्हणून हे शक्य। मांद्रे मतदारसंघात जे आमी आता फेरफटको मारता त्या मतान मांद्र्यान आमकां भरपूर असो स्कोप ह्या मांद्रे मतदारसंघात आमकां मेळटा। कारण मोरजेचो एक सुपुत्र, मोरजी गांवाचो सुपुत्र सामान्य कार्यकर्त्याक मांद्र्यान तिकीट मेळप आणि काँग्रेस पक्षासारख्या एक राष्ट्रीय पक्षान एका सामान्य कार्यकर्त्याक तिकीट दिवप ही मोठी उमेदीची गजाल। काँग्रेस पक्षान जी आमच्या स्थानिक आणि आदलो कार्यकर्तो आमचो बाबी बागकर हेका ओळख करून ताका तिकीट दिल्या। जे काँग्रेसमॅन म्हणून पळय ताका आमी वळखताले ते आता तिकीट दिवन त्याची आमकां उर्बा आमकां दिल्ली आसा। पक्षाकडे आज प्रामाणिक रावता, त्याका पक्ष केन्नाच विसरना, त्याचो विचार निश्चितपणे पक्ष करता ह्यो एक मेसेज। आणि एक सर्वसामान्य असो एक उमेदवार आज पक्षान ह्या मतदारसंघाक दिल्लो आसा। ज्या टायमार आम्ही काम स्टार्ट केले त्या टायमार कॅन्डिडेट डिक्लेअर जावंक नसले। सगळ्या आमच्या पक्षाच्या कार्यकर्त्यांनी आमच्या लोकल लिडरांक घेऊन आज डोर टू डोर सगळ्या भागांत गांवां आम्ही सगळ्या घराघरांत व्हिजिट केल्ली। आमचे काम चालूच असले। ती तिकीट मागीर कोणाकय दिवं सगळे आमचे नेते एकत्र असल्या कारणान त्यांच्यानी पयलीं ठरयले जसे लास्ट टायमाक सगळे एकी कडेन रावन वावरले त्याच प्रमाणे ह्या फावटी आम्ही सगळे एक रावन कोणाकय तिकीट दिली तरी आम्ही वावरतले आणि विजय निश्चित करतले असे त्यांच्यानी पयलींच ठरयल्लें।